सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज हांव वारकण पंचायतीन आसा आनी आयज आमच्या पंचायतीचें आयज इलेक्शन आसलें। थंयसर आयज आमच्या अनअपोज गौरी जोशलकर हे आयज सरपंच जाल्ले आसा आनी हांव सगळ्यांक पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता जे आयज एके जुटेन तुमी रावपाची खूब गरज आसा। कित्याक जे आयज तुमी सदांच म्हणटा की वारकण गांव हो सगळ्यांचो एक गांववाले सगळे एके कडेन आसा, ताका लागून तुमी अशेंच सगळे जाण मेंबरूय एके कडेन रावपाची खूब गरज आसा। आनी जे आयज सरपंचान सांगलेलें आसा हे डिव्हलप ह्या गांवान खुबशे केल्ले आसा, हेजे फुडें कितें उरलां पळय तें सगळें डिव्हलप हांव करून घेतलो। तशेंच तुमी रावन जे कोणाक गरज आसा ती गरज तुमी फेडपाची खूब गरज आसा। पयलीं जाता इतली फास्ट जे कोणाक गरज आसा ते डिव्हलप करपाची आमी खूब गरज आसा। जे आयज खुबशी डिव्हलप आनी लोकांक कितें जाय पळय ते डिव्हलप करता, ताका लागून तशेंच तुमी सगळे जाण वांगडा रावन काम करचें। म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो। इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां सोडटा। सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज आमचे पंचायतीचे सरपंचाचे इलेक्शन जालें आनी आमचे जे पंचायत मेंबर आहा ते सगळ्यांनी म्हाका साथ दिवन अनअपोज निवडून हाडल्या बद्दल हांव तांकां सगळ्यांक आभार मानता। तशेंच आमचे आमदार सरान ते प्रयत्न करून म्हाका सरपंच परत केले त्या बद्दल हांव आमदाराचे धन्यवाद म्हणटा। सगळीं आमी अशीच एक रावन आमचे पंचायती जी कामां उरली आहे ती डेव्हलप करया आनी सदांच आमच्या आमदाराचो आमकां हातभार आसता। चडशी आमची डेव्हलपमेंटची कामां ही आमदाराच्या सहकार्यान जाल्ली आनी हेच्या फुडें जातली, कित्याक जे आमचे पेडण्याचे आमदार आहात सदांच एक विकासाची धार घेवन फुडें सरतात आनी अशें तांकां विकास पुरूश सुद्दां म्हटल्यार खंय फाटीं पडचें ना। कित्याक ह्या 5 वर्सांत इतली कामां जाल्ली तर म्हाका दिसता फाटल्या 20-25 वर्सांत सुद्दां जावंक ना की ह्या 5 वर्सांत डेव्हलपमेंटाची खुबशी कामां जाल्ली आहात। तशीच कामां एम्प्लॉयमेंट सुद्दां ऑपॉर्च्युनिटी लोकांक चडशे मेळ्ळ्यात। अशेंच तेंचो आमकां सगळ्यांक पाठिंबा आसतलो आनी आमी बी तांकां अशीच साथ दितले। इतलें हांव सांगता आनी म्हाजे 2 उतरां सोंपयता। धन्यवाद। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।